म्हणटा ते सिनियर सिटीजनाचे पेन्शन पयशे मंथली वयता ते उरल्या दिवपाचे उरल्या कितें जाला ना सिनियर सिटीजनाचे पयशे केन्ना केन्नाय 2 म्हयन्याच्या वयर केन्नाच उरना. कारण आमी आतां जो कितें करता, आतां समज डिसेंबराचे पयशे तांकां जानेवारीच्या एंडाक नाजाल्यार फेब्रुवारीक मेळटा, पूण केन्ना केन्नाय 2 म्हयने उरता, केन्ना केन्नाय 1 म्हयन्याचे बॅलन्स उरता. सो आमी ते एका बरोबर घालपाक पळयताले, म्हणजे एक फावटी ते ऑनलायन हाडपाक, पूण ते अजून पर्यंत तशें जायना. सो कांय प्रोसेसींग हें आसता ताका, म्हणजे सिनियर सिटीजनाचे म्हणजे डायरेक्ट गेले जर जाय जाल्यार आतां खुबशे फावटी आमकां मेळटात की ते एक्सपायर जाल्ल्या मनशांचेर पयशे लोड जायत रावतात आनी हें व्हेरिफिकेशन करपा खातीर आमचे GL आसा किंवा बाकीचे आसात, तातूंत भितर ते मातशे टायम काडटा, डिले जाता. सो आमकां ते ताजेर आमी कितें तरी हें करपाक पळयता. कारण आतां आमी पळयलें जर जाय सिनियर सिटीजन जे 6,000 लोकांच्या जे एक तर बोगस आनी एक तर मेल्ल्यांचेर वताले, आमी ते सगळे रिकवरी 6,000 हय, म्हणजे आमी आतां तो एक स्लॉट तयार केला आसा की 6,000 नवे घेवपाक मेळटले आमकां. सो हें व्हेरिफिकेशन करता आसतना तो थोडोसो कळाव लागता. सो आउट ऑफ हाव मेनी आउट ऑफ 1,30,000. सो 6,000 तुमी काडल्या आतां ऑलमोस्ट क्लियर केल्या. रिकवरी कितली जाली अमावंटाची सादारण? खूब जाता. हांव परत एक फावटी प्रेस कॉन्फरन्स अजून ते चालू आसा, कारण इट इज ऑनगोईंग जॉब. हाज्याकय खूब मोठ्या प्रमाणान आमकां येतले. पूण आमी 13 कोटी परत एक फावटी रिकवर केल्ले आसात सादारण. म्हणजे हे खूब फाटलो फिगर आसा. पूण आपणाच्या सायडीच्यान बा कोण फुडें येता, लोक येता बाबा तेंचो केन्ना कोण मेळ्ळो ना ते मेळ्ळो आतां स्ट्रिक्ट जातलें. पयलीं कितें जाल्लें, ते कोणाक पडून गेल्ले नाशिल्लें. आतां रिकवरी स्टार्ट जातकच ते येतले न्ही. ह्या 2 वर्सां भितर आमी खुबशे हे जे आसा पळय न्ही, आमचे सॅच्युरेट जाल्ले. आमकां जे दिल्ले पळय न्ही 1,40,000 फिगर, तो सॅच्युरेट जाल्लो. नवे घालतले जर जाय जाल्यार खंय तरी एम्प्टी जावपाक जाय. आमी तेन्ना स्क्रुटिनी गेले तेन्ना आमकां कळ्ळें की खूब मोठ्या प्रमाणान जे हांगा अवैध रितीन बेनिफीट तांच्या नांवाचेर ट्रान्सफर जाता ते आमी आतां परत एक फावटी ट्रेस केल्ले आसा. तेंचे कडल्यान रिकवर करता मागीर रिकवर करतात. खुबशे मोठ्या प्रमाणान रिकवरी जाल्या आमची. आनी जायते जे हे आसात पयशे आसात ते रिकवरी जायना जाल्यार पसून थोडे बँकांनी पडून आशिल्ले, तेय आमी सगळे फायनलायज केले, ऑडीट केले तांचे आनी तांचीय रिकवरी घेतली. खुबशे बँको म्हणजे अप टू डेट नाशिल्ले, बाबा ते लोड जाले ना जर जायत कितें कारणा खातीर तो बँक पासबूक ताणें क्लोज केलो किंवा तो मेलो, एक्सपायर जालो जाल्यार ते पयशे तांचे कडेन वताले. हाचेरय एक आमी करून घेतिल्ले आसा.